कितें बाब टायम एन अगेन हिंगा दीपक कॅनवेसिंग कोता शिरोड्यान बसला म्हणून क्वेश्चन येयलेले आसा मगो पक्षाचे स्पेशली जेन्ना ते गव्हर्मेंटाचे भागीदार आसा तुमचें कितें म्हणणें आसा हेजेर? पळय आमकां शिरोडा मतदारसंघात गेली 30 वर्सां जावं 40 वर्सां जालीं आमकां जी सुविधा मेळपाक ती कांयच मेळना. लोक सामके बेजारले आसा. लोकांक होय नाका तोय नाका जाल्लो आसा. आतां शेवटी आमी लोक म्हणटा कितें हो पळय आपली पयशा खातीर लोकांची काळी जिखून गेला हेका खंय तरी आमी वाट दाखयतले. आनी इतली समस्या आसा आमकां पयलू तसो फावो तसो कॅन्डिडेट नाशिल्लो. आतां आमी दीपक सरा आमी वचून रिक्वेस्ट करूंक मुद्दम हांगा हाडला आमचो विकास हो सुदारपा खातीर. जितली समस्या आसा नोकरी म्हणटा शिरोडकर तर आयज म्हणटा कितें आपूण विकास करपा खातीर हितून गेला जाल्यार तेणें प्रत्येक वाड्या एंट्री करता आसतना तेणें लोकांक सांगचें आपणी कितले जॉब दिल्या ते. ही म्हाजी पंच म्हणून तेका चॅलेंज आहा. प्रत्येक वाड्यार तेणें एंट्री करतना जॉबाचेंच सांगचें आपणी कितले जॉब दिल्या ते. त्याचे फुडलें मागीर आमी पळोवया कितें. आनी ताणें पयशा खातीर हे हितूंतल्यान वचपाक कारण कितें हें ताणें आमकां स्पश्ट सांगचें पडटलें. तुमकां इतलो विश्वास आसा की तो तुमकां हिंगा डेव्हलपमेंट करतलो? सामकें 100%. जे पद्दतीन तेंचे बंधू म्हणटा मुळकय मतदारसंघ डेव्हलपमेंट केला प्लस सरान आमचे प्रियोळ मतदारसंघाचे पळय उदरगत केल्या आमकां सामकें ठाम विश्वास आहा की आमचे शिरोडा मतदारसंघात जो विकास आमचो जो जावपा आशिल्लो आनी तो आमच्या सरा माध्यमांतल्यान तो पूर्ण जातलो. आमकां खूब खात्री आसा. एके सायडीच्यान दुसरे कॅन्डिडेट आसा ते कॉन्फिडन्स दाखयता की ते कशें करून जिखतले. दीपक हिंगा कितलोय भोंव सो हेजेर कितें म्हणणें आसा तुमचें? ते बेबी पावस पळय गडगड मारता तेन्ना बेबी तेच म्हयन्यार रडटा. ते मागीर रडना. तांकां आमी कोण हें करिना हांगा. तांकां लोकांचें पडलेलें ना. आमचें म्हणणें आसा आमी दीपक सराक गेल्ले 4 म्हयने पयलीं सुदीन सरा कडेन एक मिटींग घेतलेली आनी आमकां शिरोडा मतदारसंघात पोटनिवडणुकीत दीपक सर जाय हे आमचे मागणें आसा. आनी ते मागणें सुदीन सरान आमकां सांगलें आनी तें पूर्ण केलें. आनी आयज आमी दीपक सरा फाटल्यान खुबशे युवा कार्यकर्ते आसा जे सुभाष शिरोडकरान आनी म्हादेवान तांकां बेकार दवरलेले आसा. जॉब म्हणतो दिलो ना म्हणून सगळे भुरगे दीपक सराचे आनी सुदीन सराचे जे कार्य जे भुरग्यांक कामां लायता जॉबा लायता ते पळोवन आमी युवा भुरगे तेजे वांगडा आसा. दुसरी गजाल स्टेटमेंट एक वाचलेलो आसा हे पर्रीकर सरालो. हांव पर्रीकर सरा इतलें सांगूंक सोदता की तूं सांगता की दीपक सराक फाटीं घे म्हणटा. आमी तुका इतलें विचारूंक सोदतात की सुभाष शिरोडकरान 25 वर्सां जी खाती भोगल्या तेणें कितलो डेव्हलपमेंट केला तो आमकां तुय सांगचें आमकां. आनी दुसरी गजाल गोविंद गावडेचें सांगता. गोविंद गावडे आमकां वॉट्सॅपाचेर सांगता की शिरोडेच्या लोकांनो जागे व्हा. हांव गोविंद गावडे सांगूंक सोदता की गेली 37 वर्सां आमी न्हिदलेले खंय तरी दीपक सर येवन आमी जागे जाल्यात. दुसरी गजाल टाकी वाटून तो शिरोड्या मतदारसंघाच्या लोकांक लाचार करता अशें गोविंद गावडे म्हणटा. हांव गोविंद गावडे विचारूंक सोदता 6,000ची टाकी तर वाटून तो शिरोडे लोकांक लाचार करता जाल्यार सुभाष शिरोडकर 70 रुपयाचो टुवाल वाटून आमकां खंय श्रीमंत करतो दाखयतो. आनी हांव उरलेल्या बाकीच्या सगळ्यांक सांगूंक सोदता आमच्या शिरोडा मतदारसंघाचे तुमकां पडोन वचना. तुमी ती काळजी घेवं नाका. आमी सगळ्या शिरोडा मतदारसंघाचे लोक एकठांय जाल्यात आनी दीपक सरा निवडून हाडटले. आमचो डेव्हलपमेंट करतले जॉब हे करतले जॉबा लायतले आनी तुमी आमची काळजी घेवं नाका. आनी आमचे मतदारसंघात तुमी लुडबूड करूं नाका. विजय सरदेसाय कडेन वचून आमची मागणी आसा जावं गोविंद गावडे कडेन तुमी हांगा इंटरफियर जावं नाका. तुमचो रिस्पेक्ट तुमचे कडेन दवरा. आमी आमचो फुडार चिंतून दीपक ढवळेकर हांगा हाडला तेन्ना तुमी आमचे मदीं इंटरफियर जावं नाका. तुमचो रिस्पेक्ट तुमचे कडेन दवरा तेन्नाच आमी सुदीन सरा पसून तुमी टार्गेट ते करूं नाका. हे आमचे सामकें स्ट्रेट तुमची विनंती आसा. कित्याक हे खरेंच हे आमचे बरें कितें करतले जाल्यार आमकां हेच करतले म्हणून आमकां सामकें मनांतल्यान दिसता. आख्खी शिरोडा मतदारसंघात लोक उलयना पूण अशें मनांतल्यान आमकां तेंची कळणी कळटा की आमचे जे पळय आमकां उदरगत जावपाच्या हे आमच्या सरा तितल्यानच जातले हांगा. दुसरी गजाल सुभाष शिरोडकर जो सांगता पळय दीपक सरान टाकी वाटू कितें वाटू आपूण निवडून येतलो. हांव ताका इतलें सांगूंक सोदता
तो तरी टाकी वाटता तुवें केन्ना आमकां तांबी वाटल्या जाल्यार सांग हय हे पयलीं आमकां सांग हांव सुनील रोहिदास बोरकर हय हय रावतो खाजोडा बोरी सुभाषाच्या वांगडा भोवला म्हादेवाच्या वांगडा भोवला तांकां हांव चॅलेंज करता नाल हाती धरून खंयच्या देवळां येवचें की सुनील बोरकरान तेंचे कडेन धार बी घेतल्या म्हणून पयशे नासतना आमी दीस रात मेहनत करून हांकां दोगांयचे निवडून हाडला कित्याक लोकां भुरग्यांक कामां लाय म्हणून म्हादेवा फुड्यान येयलो म्हादेव म्हाका सांगता कितले शिकला हे शिकला ते शिकला म्हादेवान काबार केले आतां उरलेलो सुभाष सोंपोवपा येयला आमकां हे नाका हे शिरोडा मतदारसंघात टॉस जातालो हेड म्हळ्यार सुभाष तेल म्हळ्यार म्हादेव पळोवंक गेल्यार शोले पिक्चराचो कॉइन जाल्लो आतां तो आमकां नाका आतां आमी हो कॉइन काडून भायर उडयला आनी आतां आमी दिपक सराक हाडला हेडी नाका टेली नाका डायरेक्ट आमी वर्ल्ड कपाची फायनल ही जिखल्या